आयतारा तिसवाडी तालुका गोमंतक मराठी समाजान चिंबल ग्राम समितीच्या जोडपालवान भंडारी समाजा खातीर चिंबला श्रीकृष्ण मंडपान सर्वसाधारण बसका आयोजित केली। ह्या वेळार गोमंतक भंडारी समाजाचो अध्यक्ष सदानंद वांयगणकार, अनिल होबळे, रमाकांत वेर्णेकार, संदीप वेर्णेकार आनी हेर मानेस हाजीर आशिल्ले। आरडीएक्स खातीर चिंबलाच्यान चेतन नायक। तिसवाडी तालुक्याचे जो आमच्या सगळ्या गोवा भितर ह्या बारीक बारीक गांव आसा त्या गांवांनी आमी कसो एकवट करप, समाज आमचो कसो फुडार हाडप आनी समाजाचें आमी कशें काम करप हेजेर आमी भरपूर काम करपाक जाय, म्हायती घेवपाक जाय, वचपाक जाय। कारण ह्या समाजाचे लोक जे आहा भंडारी समाजान आहा पळय, महिला आसूं, आमचे दादले आसूं, बायलो कोणूय आसूं, भुरगे आसूं, हे कोण तरी आमचे सोयरे आसा। कित्याक आमचो समाज व्हडलो म्हूण आमी वळखुपाक चड वगत वयता, म्हणूनच ते मेळावे, म्हणून अशे कमिटी, म्हणून अशे हे करता। कित्याक तर आमचो तो म्हाका सगळेच लोक वळखता अशें ना। जेन्ना हांगासर उलयता तेन्ना आमचो ग्राम समितीचो जावं तो तिसवाडीचो अध्यक्ष आहा सदान मेळ्ळा वळख जाता। आतां कित्याक नेते म्हणटा वळखता, आतां बारीक बारीक लोकांक सगळे वळखना, म्हणून अशें घेवप, कमिटी काडप, कमिटीचें काम करप। ह्या कमिटीचें काम केलें म्हणटकीर तुमकां मेळटलें, पयशे मेळटले जावं कितें मेळटलें तशें कांय ना। तर आपले समाज फुडें करपाचें आमी काम करपाक जाय। आमचो समाज व्हडलो आसल्या कारणान आमच्यो मातश्यो बुद्धी ल्हान आसता, कित्याक आमी कोंबड्यो वयल्यान माजरावयल्यान झगडटा, वाटेक लागून झगडटा। हें आमी पयलो आमचो घरचें पळय आसा जावं आमचें गांवचें आसा तें आमी मिटोवंक जाय आनी आमी एकामेकाक सहकार्य करपाक जाय। समाज आमचो खरोच व्हडलो आनी आमी ती बारीक बारीक गजालीचेर लक्ष दवरिनासतना आमी प्रत्येकान बरे भशेन काम करुया, समाज फुडें व्हरपाचे प्रयत्न करुया। तशें तुमी भंडारी समाजाचो निवडून हाडूंक जाय, वचत थंय मायनॉरिटीचो फायदो घेता। कशी जातली तुमची कामां? एकदां निवडून जालें म्हणटकूच ते जातीर वयता। कशी जातली तुमची कामां? आमकां फक्त पिवनाची कामां, ऑफिसरांची कामां ना। आनी ऑफिस आमचे कामां फक्त तांकां दारां उगडून ऑफिसान धाडप ते ना म्हणटा, राग काडटा, पिवन भितर घेता, पूण ते भितर कामात काम करिना। तशें जावंक जायना। आमचे ऑफिसर मेन पोस्टार पावोंक जाय, ताका लागून आमी झगडोंक जाय। आमचें कितें जालां, मोठ्या घराचे पोके वाशे अशें जालां, तशें जावंक जायना। आमी सगळीं एक तकली करून, एक मत करून विचार करीत जाल्यार आमकां मात दिवपी कोणूच ना। आमकां आमच्या भुरग्यांचें काम, आमच्या भुरग्यांक टॅलंट आसा, भुरगीं आमची बरीं शिकता, भुरगीं बरीं शिकोवन आमकां नोकऱ्यो मेळना। आमकां भीक कशी मागची पडटा पूण कोणूच दाद दिना। आनी वयल्यान म्हणटात फाटल्यान हांकां कित्याक कामां हेंची करपाक जाय रे, हांकां आमी पयशे दिवंक ना, हांकां पयशे दिवन आमी हेंचे कडल्यान मतां घेवंक ना, त्या खातीर आमकां फुकट सोडल्या काय कितें? हें लोकांनी आमच्या जाणा जावपाक जाय। आयज तुमी टीव्हीचेर, पेपराचेर पळयता आसतले, मराठा समाज खूब फुडें गेल्लो समाज, तरी आसतना आपणाक ओबीसी मेळपाक जाय। लाखांनी करोडांनी लोक आयज थंयसर जाला जमा आपणाक हें मागपाक, ओबीसी मागपाक। देवान ओबीसी आमकां दिल्ली आसा। आमी परते आमची परते एकवट जावपाक जाय, 500 लाख लोक आमी एकठांय जावपाक जाय। आनी वेळ पडलो तर जायत जाल्यार खंयच्याय पार्टीक आमी सांगपाक जाय, तुमी जर आमच्या पांयां दवरता जायत जाल्यार तुमकां उडोवपाक आमकां टायम लागचो ना, हें आमकां सांगपाक मेळपाक जाय।